नमस्कार येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। मडगांव फोंडे पणजे रुटावेल्या प्रायव्हेट बसींचे कितें ते सोमारा सोशल डिस्टन्सान धंदो परवडना। 2 दीस बसी बंद। बोर्डाच्यो परीक्षा जाल्यो काय झेडपी वेंचणुको माविन उलयलो। 83 दिसा उपरांत प्रधानमंत्री दिल्लींतल्यान सरलो भायर। वादळ बाधित बंगाल ओडिशाची पळोवणी। बंगालाक 1000 कोटी, ओडिशाक 500 कोटींचो आदार। 80 जाण सोंपले। कोरोनाचेर सरकार सिरियस ना। 17 तोणा गोंयकारांक हाडपाचेर एकमत ना। हाडल्यार व्हेंटिलेटर्स ना। कॉन्ट्रॅक्टरांक बिलां पडना। कामगारांक पगार ना। सुदिनान केलो पंचनामो। कोविड-19 लॉकडाउनात एकार एक पॅकेजी। मार्केटाचो रिस्पॉन्स डावन। निमाणे आरबीआयन रेपो दर आनीक 40 बेस पॉइंट देंवयलो। पावलो 4%चेर। रिणाचे हप्ते भरूंक ऑगस्ट मेरेन सूट। प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या गणेश मुर्तीवेली केंद्रीय बंदी अनुपुरती स्थगीत। मुर्तीकार सोंपतले। निर्गतीक मार बसतलो म्हूण केंद्राचो निर्णय। बंदी कितलेशेच राज्यांनी जातालो विरोध। आणि पणजे मार्केटांतले वेले माळ्यावेली दुकानां परत बंद। दुकानवाले बुरशे थुकतात, हळशीक करतात, वण्टी रंगयता। मार्केट धुयात, पेंट मारात, तो मेरेन दुकानां बंद। मडगांव फोंडे पणजे रुटाच्या प्रायव्हेट बसींचेर निर्णय सोमारा जावये। येरादारी मंत्री मोविन उलयला। ह्या रुटावेल्यो बसी सध्या बंद। मंत्री सांगता बसवाल्यांक सरकारान ऑफर दिल्या ती तांकां मान्य ना। बसवाले म्हणटा सोशल डिस्टन्सिंगान बस लॉसात। मजगती 10वी-12वीच्यो परीक्षा बरे भशेन जाल्यो काय झेडपी वेंचणूक जाव येता म्हूण मोविन उलयलो। सो काल आमी बसवाल्यांचो इश्यू कवर केलो। फोंड्या लायनीच्यो बी बस आसल्यो पळय न्हू, ते ऑपरेट जायना। ते म्हणटाले आमकां सिटींग दिला तेंच्यांनी, पण मातसो चड जाल्यार फायन मारता। सो ते इश्यू मागीर ते कमी बस चलयल्ल्यान लोकांकूय प्रॉब्लेम जाता। लोकांक मागीर उरलेल्या भशेन क्रावडेड जावन वयचें पडटा। पळय, सगळ्यांक खबर आसा प्रॉब्लेम कितें आशिल्लें ते। गव्हर्मेंट will run the buses. Kadamba Transport Corporation That option is open. that option is open. Let us work out a win-win situation for everyone. लोकांकूय जे कडेन बस्यो ना, बस्यो वचना, पॅसेंजर ना म्हूण वचना, थिंगा कदंबा वयतली। आनी प्रॉफिटेबल जे रूट आहा थिंगाय कदंबा आसतली। सो हिंगाचे प्रॉफीट ते लोकांक यूज जातले। आमी प्रॉफीट करपाक सोदना। आमी नॉन प्रॉफीट बेजीस with good service to the people बस सर्वीस रन करपाक आमची प्रयत्न चाललेले आहा। आमी फोंडा बस ओनर काल आमी बसी बंद दवरलेलो आनी आमचो विशय जो सरकारा कडेन मांडलेलो ते सरकारान आमकां तेजेर कांयच अजून पासून आमकां रिस्पॉन्स दिवंक ना। आनी जेन्ना पासून सरकार आमकां त्या विशयाचेर कांय आमकां रिस्पॉन्स दिना, आमी आमच्यो बसी रस्त्यार हाडून आमकां फोंडा पणजी मडगांव रुटार ऑपरेट करपाच्यो आनी लोकांक एक सोशल डिस्टन्सिंगान सर्वीस दिवपाची। आनी त्याच बरोबर आमी सरकारा कडेन मागपाचें की हे 50% सिटींग कॅपेसिटीन ज्यो गाडयो चलता तांकां कितें तरी सरकारान मदत दिवन डिझलाचें आनी कितें तरी अशें सेवींग जाता अशें हेल्प करपाचें। पूण सद्या ह्यो आमी 15 दीस चलोवन पळयल्यो, आमकां त्या गाडयांचेर 2,500 ते 3,000 रुपया लॉस जाता। ड्रायव्हरांचो कंडक्टरांचो पगार कमी दिवन सुद्दां लॉस जाता। इतले मजगती 10वी-12वीच्यो परीक्षा बऱ्या भशेन जाल्यो काय झेडपी वेंचणूक जाव येता म्हूण माविन उलयला। SSC आनी HSCC एग्जाम घेवया। लोकांक एक विश्वास जावन दी की आमी सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करून सगळे फावो ते प्रिकॉशन घेवन लोकांक त्रास ना जाता। कोवीड व्हायरस जे कम्युनिटी स्प्रेड गोंयांत ना, ते ना जाता आमी केला म्हूण आमी गोंयच्या लोकांक दाखोवया। कॅरिंग ऑन फ्रॉम फॉरवर्ड फ्रॉम वेर वी हॅड लेफ्ट, आमी ताबडतोब इलेक्शन घेतले आनी तेन्ना आमी वी वील कम टू दॅट। दाबोळे ग्रेड सेपरेटराचे खंय मंगळारा मुख्यमंत्री उक्तावण करतलो। हेजे उद्घाटन आमी 26 तारखेक करपाक केला मंगळारा 11 वरांचेर। माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे उद्घाटन करतले आनी हे उद्घाटन करतना लोकल MLA आनी मिनिस्टर म्हूण ऑब्वियसली हांवूय थिंगा आसतलो आनी आमी
दुसरेय मिनिस्टर आनी MLA जे मुरमुगांव तालुक्याचे आसा तांकां आमी आपयतले. मुखेल म्हणल्यार हो ग्रेड सेपरेटर म्हणल्यार इट वॉज अ ड्रीम कम ट्रू आमकां. In KTCL buses, we are maintaining up 50% standard till now, and all buses are externally sanitized using the sodium hypochlorite, and inside they are using Lysol solution. Thermal guns have been provided in the buses, and there is a compulsory mask is being ensured. Even for private buses, we have SEC has asked the Director Transport to strictly monitor their movement and ensure the necessary safety precaution. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कोरोनाच्यो शुक्रारा आनी गोंयांत 2 नव्यो पॉझिटिव्ह केशी जाल्यार 9 पॉझिटिव्ह बरे जाल्यात. सध्या एक्टिव्ह कोरोना पॉझिटिव्हांचो आंकडो 38. दोग नवे मेळ्ळ्यात. बरे जाल्यात ते 9 जाणांक इन्स्टिट्यूशनल क्वारंटीन. महामारी कायदो मोडलो म्हूण 771 FIR. 1404 जाणांक अटक. 486 गाडयो जप्त. शुक्रारा एका दिसाक येवपी 6 ट्रेनी सुटल्यो. आतां मेरेन 18 ट्रेनींनी 44,000 मायग्रंट रवाना जाल्यात. Today we have 2 more confirmed cases of 2 people who travelled from Mumbai by road, but we also have 9 cured cases. So out of the first lot of patients who had become positive, we have done their tests twice over, and therefore today we have discharged them, 9 cured cases. 9 of these people have been kept under our institutional quarantine for 7 more days, and then the same protocol that we followed last time. After 7 days, they will be allowed to go home for 7 more days of home quarantine. So our total number of active cases comes down to 38. Today we sent 503 samples for testing. We received 515 reports. We are still awaiting 27 reports. Suspects under hospital isolation are 3. Interstate domestic travelers quarantined are 409, and travelers in facility quarantine are 247. Total, there are currently 873 quarantined persons, out of which 586 are seafarers. SLR लॅबाच्या चाचण्यांक दिल्ली स्थगिती आनी आदलो आमदार देशप्रभूचे दुबावेत मरणाचेर काँग्रेस ज्युडिशियल चौकशी मागपाची सोडिना. सद्याक गोंयांक लोकां भितर एक वेगळो भंयाचें वातावरण सुरू जाल्लो आसा. कारण गोंयांत मेडिकल कॉलेजींतले जे कोविड टेस्टिंगाचे घोळ चालू आसा तो परत एड जायत आसा. काल आमच्या आरोग्य मंत्र्यान स्वताक तेणेंच सांगलें की जी SLR कंपनीचें टेस्टिंग जाल्लें तेजें टेस्टिंग रॉंग जाल्ले कारणान त्या कंपनीक तेणी सस्पेंड केल्लें आसा. हेजे पयलीं घोळ जो जाल्लो तो आमचो पयलींचो आमदार जितेंद्र देशप्रभू हांचे जे टेस्ट केल्ले ते टेस्टाचे खूब घोळ जाल्ले आसा. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता एक वेगळी चिंता लोकां भितर आसा. वेगळे तरेचें कन्फ्युजन ह्या टेस्टिंगाचे हितून लोकां भितर आसा. आनी त्या खातीर परत एकदां आमी मागतात की आमी सरकारा कडेन मागलेली की ज्युडिशियली इन्क्वायरी ही जावपाकूच जाय म्हणून. आनी सरकार कित्याक त्या टेस्टिंगा भितर इन्क्वायरीक भिता तें खबर ना. सो त्या खातीर आमी परत सांगतात की ज्युडिशियली इन्क्वायरी सरकारान इमिजिएटली करची. तशेंच आरोग्य मंत्र्यान सांगचें की SLR जी लॅब टेस्टिंग आशिल्ली ताका कित्याक सस्पेंड केल्या. कारण हांगा आनी एक लॅब आसा जी GMC यूज करता, मॉलबायो डायग्नोस्टिक्स. सो हाजे सगळे रिपोर्ट सारके आसात, तेजे कांयच चूक जाल्ली ना. आनी सपोज तेंच्या रिपोर्टांत चूक जाल्ली जाल्यार सरकारान कितें एक्शन तांचेर घेतल्यां तेंय तेणी जाहीर करचें. भायल्यांतल्यान येवपी ट्रकातले सामान पाळोळ्या चॅक नाक्यार देवन ते गोंयच्या गाड्यांनी भितर घेवचे म्हणून खंय काणकोणचे लोक मागतात. प्रस्ताव घेवन आमदार इजिदोर मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो. These are coming with goods, and if they are supplying to Goa, let Goa vehicles take over in their vehicle. border exchange तुमकां कितें सजेशनां मेळयल्या लोकां कडच्यान? like this only, this suggestion, so that every entry of those people, even the trucks, a vehicle, everything is stopped. Only the goods are transported on the checkpost and shifted. सजेशन CM कडे पर्यंत पावला. We have suggested because but lot of load of vegetables coming inside, so we have to see both the sides. केंद्रीय घर मंत्रालयान देशा भायर आडकल्ले OCI कार्ड होल्डर भारतीयांक
हाडपाक नवे नेम जाहीर केल्यात. नेम सदळ केल्ल्यान हे OCI कार्ड होल्डर आता भारतान येवंक शकतात. OCI कार्ड आशिल्ल्या भारतीयांची अल्पवयीन भुरगीं येवंक शकतात. फामिलींतल्या एखाद्या मरणासारकेले वेळ प्रसंगाक OCI कार्डवाले येवंक शकतात. जोडप्यातल्या एखाद्या OCI कार्ड असल्यार आनी दुसरी व्यक्ती भारतीय नागरीक असल्यार तशेंच तांच्या भारतान मूळ घर असल्यार ते जोडपे येवंक शकता. आवय बापूय भारतीय नागरीक आसात आनी भारतान रावतात अशा जोडप्यांचे OCI कार्ड होल्डर आशिल्ले विद्यापीठूय शिक्षण घेवपी भुरगे आसात येवंक शकतात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कोरोनाचेर सरकार सिरियस ना. सुदिनान फोग काडलो. भायर आडकल्ल्या गोंयकारांक हाडटा म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. ताचेच मंत्री विमान रेल्वे गोंयांत स्टॉप नाका म्हणटा. सरकारात खंय 17 तोणां. लाखभर लोकांक हाडपाचे जाल्यार व्हेंटिलेटर्स खंय. टेंडरां फुकतात. कंत्राटी कामगारांक पगार पडना. कामां कशी जातली काय म्हूण सुदिनाचो प्रस्न. आमकां जर कितें मेळना जाल्यार तें लोन काडपाक मेळना आनी तेंय बी जवळ जवळ 4,450 कोटी. ह्या 4,450 कोटी लोन काडून आमी आमचें घर चलोवपाचें म्हणजे सरकार दीस फायनान्शियल इयर आनी सादारण 3,150 कोटी रुपया डायरेक्ट आमी काडूंक शकता. आतां हे पयशे कित्याक काडपाचे? हे पयशे काडपाचे सॅलरीक दिवपाक न्हय, हे पयशे काडपाचे रिपेमेंट करपाक न्हय, हे पयशे काडपाचे बाकीचे गोश्टी करपाक न्हय, जाल्यार हे डेवलपमेंटा खातीर पयशे काडपाचे. मुख्यमंत्र्याक म्हाजो प्रश्न हातूंतलो, तूं कोवीड जी गोंयकारां पॅकेज दिवना त्या खातीर तूं पॅकेज कितले दितलो? आतां लोन काडून तरी पॅकेज दी. रेल्वे गोंयांत रावतली, विमानां गोंयांत येतली. एक मंत्री बरळटा रेल्वे गोंयांत थांबे रावपाक जायना म्हणून. दुसरो मंत्री म्हणटा रेल्वे आमी कशेंच रावपाक दिवचे म्हणटकीर अशे 2 मंत्री सद्या बरळटा. एक फोडेचो आनी एक हे आसा बार्देशचो. म्हाकाच कळना मुख्यमंत्र्याक तांकां उलोवपाक लायलो काय एक तर मुख्यमंत्र्याचो ह्या मंत्र्याचेर कंट्रोल ना किंवा मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगिल्लें आसा. अजून जावन ना. 1 लाख लोक गोंया येवपाचो आसा हाजे फुडें. गोंयकार जे गोंयकार बाकीच्या कंट्रीत रावता, स्टेटीनी रावता, ते गोंयांत येवपाक सोदता. हे लोक जेन्ना गोंयांत येतले ताका क्वारंटायन फॅसिलिटीज, वेळ पडल्या व्हेंटिलेटर्स, मागीर हॉस्पिटल क्वारंटायन, हे सगळ्यो गोश्टी आसा काय कितें हें म्हाका खबर ना. तें सरकारान स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगचें. टेंडर फ्लोट जी केल्या आतां पयलीं ती 150 कोटीची आसा. हे फक्त PWDचे उलयता. JICA 50 कोटी, सिवरेजीची जवळ जवळ 150 कोटी रुपया दिवपाक जाय. त्या नंतर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पयशे दिवपाक जाय, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे पयशे जाय आनी बाकीची सगळी स्किमी आनी हे धरले जाल्यार सादारण म्हयन्याक 500 कोटी रुपया आमकां स्टेट गव्हर्मेंटाक जाय. टू माय सरप्रायज इन 3 months ऑफ दीस, February, March, April, and this put the PWD जे रस्त्याचे डिव्हिजन आसा तातूंत जवळ जवळ कॅपिटल अंडर थंय 50 कोटीची टेंडरां काडल्या. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान जवळ जवळ 12 कोटीची टेंडरां काडल्या 3 म्हयन्यांत. अजून टेंडरां ओपन जावन वर्क ऑर्डर दिवना. जाल्यार यू आर टेकिंग अवर स्टेट टुवर्ड दॅट बँक करप्ट. तुमचे बरोबर आमी गोंयकार सगळे बँक करप्ट जातले हें लक्षात दवरा. पणजे मार्केटांतल्या वेल्या माळ्यावेली मोबायल कॅसेटींची दुकानां परत बंद. दुकानवालेच थुकता, बुरशेपणा करता, गुटखा, तंबाखू, पान खावन वण्टी रंगयता. तांणीच सगळें मार्केट धुवन काडपाचें, पेंट मारपाचो, मागीर येवचें. तो मेरेन दुकानां उक्ती करूंक दिवचो ना म्हूण महापौर उदय मडकयकाराची शिटकावणी. अकस्मात रेड मारून दुकानवाल्यांच्या बोल्सांतलो गुटखा, तंबाखू, चुनो जप्त. कोण ठुकले? आमचे मनीस थंय लीव करता, आमचे स्टाफ करता ते कामदार. तुमकां आमी सांगून गेल्लो हांव. तुमकां एकदां न्ही, तुमकां 4 फावटी तुमकां वॉर्निंग दिली हांवें. हांगा थुकपाचें ना म्हणून. मार्केट तुमकां थुकपाक करूंक ना. तुमी थुकले तितकें जालें. आमचे ते स्टाफ बावडी बायलां ती हें घासता तुमचे, तुमी थुकता आमी घासता.
कोणाची शॉप चालू करून दिता सगळे शॉप बंद दवरतना पयलीं वचून तुम्ही धुवन काडा सगळे जाण आमच्या पयलीं तुम्ही धुवन काडा सगळे जाण सगळे लिप करून काड आनी तुमच्या सगळ्यांचे डॉक्युमेंट शॉपाचे घेवन येवं हांगासर एक दीस तुका शॉप चालू करून दिवचो ना तुमकां वॉर्निंग परत परत तुमकां आमी बेकार बसला थंय तुमकां सांगपाक हय कितके फावटी तुमकां सांगपाचें आमी आख्खे मार्केट तुम्ही थुकून दवरला वाटतं सगळें हें करून हळशी करून दवरला सगळें कितके फावटी तुमकां सांगपाचें तुका ह्या दिसांनी आतां मार्केट हे केल्यार 4 फावटी जालें वॉर्निंग दिवन तरी तुम्ही थुकता तुम्ही सगळें कितें समजता तुम्ही पयलीं तुमी म्हाका धुवन काडटले मार्केट तुमच्या हातीन धुवन काडटले आनी पेंट मारून दितलो म्हाका त्या शिवाय ते शॉप चालू करून दिवचो ना पळया तुमच्या पळयता MSc ऑर्केस्ट्रा बोटीवेले 19 भारतीय तारवटी मुंबय पावले. तातूंत 45 गोंयकार तारवटी आसात आणि 12 विज्ञानिक. मुंबय सगळ्यो फॉर्मलदादी करून कदंबान ते गोंयांत पावपाचे. दक्षिण आफ्रिकेच्या लोकांक दिल्ली सावन व्हरूंक आयिल्ले फ्लायटीत तांकां धाडल्यात. दिल्लीच्यान ती फुडें मुंबय आयली. येता त्या दिसांनी खंय तारवटींच्यो आनीकूय बोटी मुंबय येवपाच्यो आसात. MScन आपल्यागे MSc ऑर्केस्ट्रा वयल्या भुरग्यांक साऊथ आफ्रिकासून धाडले. साऊथ आफ्रिका गव्हर्मेंटा गेली फ्लायट साऊथ आफ्रिका टू दिल्ली वयताली विथ साऊथ आफ्रिकन्स आनी तांकां हाडपा थिंगसून दिल्लीसून हाडपाकूय. सो ते फ्लायटीन 79 इंडियन सीफेरर्स फ्रॉम MSc ऑर्केस्ट्रा दे केम टू दिल्ली आनी फ्रॉम दिल्ली दे केम टू मुंबय. गोंय सरकारान परिस्थितीचो गैरफायदो घेवचो न्ही म्हूण कॅप्टन विन्झी उलयला. बसीचे तिकेट आनी टेस्टीचो खर्च मेळून खंय एका तारवटी फाटल्यान सरकार कंपनी कडच्यान 5,000 रुपया घेता. आज जी KTC बस धाडल्या त्या भुरग्यांक हाडपाक कंपनीन पयशे हारी केले. जे भाशेन जरी तो प्रेशर घाताय उमकी रेट सांगितली जाल्यार कंपनी हॅज नो चॉयस. ही कंपनी हाल्या कितें जाता तें नकोय बट दे हॅव पेड. दे वॉन्ट देअर बॉयज टू बी सेफ. पूण तुमी तांकां 3,000 रुपये पर बॉय KTCचे येवपाक तांकां चार्ज करताय आज ते कंपनीक. म्हणजे 29 भुरगे आहाय. सो यू कॅन से इट इज अराउंड 87,000 रुपीज एक कदंबा बस. ती बस हाली गेली हिंगसून थिंगा आनी थिंगसून 29 भुरग्यांक घेवन येतली आनी 87,000 रुपीज तुमी चार्ज करताय. प्लस तुमी 2,000 रुपीज कोवीड टेस्ट करपा हे सीफेरर्साक 2,000 रुपीज चार्ज करताय म्हणून तेंय सांगितलं. सो 5,000 रुपीज दीज बॉयज कंपनी विल बी पेईंग. MSc विल बी पेईंग फॉर दीज बॉयज. सो 5,000 मल्टिप्लाय बाय 46 केलें जाल्यार म्हाका सद्दा 3,45,000 रुपीज जातले. So I think this is not the right way to put up this price. कित्याक आज जरी पेपराचेर चोयल जाल्यार आमी चोयताय डोमेस्टीक फ्लायट्स रेडी जातात आनी ते डोमेस्टीक फ्लायट्सा तेम कॅप घायलो आहा. म्हणजे फॉर 40 to 60 minutes they are talking around ₹2,500 to come by flight for any flight of 40 to 60 minutes. म्हणजे बोंबयसून गोंय येवपाक फ्लायटीन येतो जाल्यार 2,500 पूण कदंबा बसीन येतो जाल्यार 3,000 रुपया. सो हें मातशें चिंतपा जाय. इट इज सदां म्हणजे दिस इज नॉट गोइंग टू हेल्प इन अ लॉंग रन. Today there were another batch of seafarers who came from South Africa. They landed at Mumbai. In the morning we sent the bus so that we can directly pick them from the airport itself. So these 57 passengers, seafarers who came from South Africa, out of them 12 are actually scientists who were on Antarctica scientific mission. And they have come to Mumbai, and from Mumbai we have brought them here. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. 83 दिसा उपरांत प्रधानमंत्री मोदी दिल्लींतल्यान भायर सरलो. एम्फन चक्रीवादळाचो धपको बशिल्ल्या बंगालाक ताणें 1,000 कोटीची, ओडिशाक 500 कोटीची मजत जाहीर केल्या. सकाळी बंगालात पावले उपरांत ताणें मुख्यमंत्री राज्यपालाक घेवन चक्रीवादळ बाधित वाठारांची हेलिकॉप्टरान पळोवणी केली. मरण आयिल्ल्याच्या घरच्यांक 2 लाख, जखमींक 50,000ची मजत. बंगाल, ओडिशात मेळून वादळात 80 जाण सोंपल्या. बारीकी से इस प्रभावग्रस्त विस्तार को मुख्यमंत्री जी के साथ, गवर्नर श्री के साथ दौरा करके उसको देखा है. अभी राज्य सरकार ने और मुख्यमंत्री जी ने विस्तार से मेरे सामने जो भी प्राथमिक आकलन है उसका ब्यौरा दिया है. हमने तय किया है कि हो सके उतना जल्द डिटेल में सर्वे हो, कृषि का हो,
पावर सेक्टर का हो, टेलीकम्युनिकेशन का हो, घरों की जो स्थिति है, इंफ्रास्ट्रक्चर की जो स्थिति है, केंद्र सरकार की तरफ से भी तत्काल एक टीम आएगी और वो टीम इन सभी क्षेत्रों में सर्वे करेगी और हम मिल करके रिहेबिलिटेशन हो, रिस्टोरेशन हो, रिकंस्ट्रक्शन हो, उसकी व्यापक योजना बना करके बंगाल की इस दुख की घड़ी में हम पूरा साथ देंगे, सहयोग देंगे और बंगाल जल्द से जल्द खड़ा हो जाए, बंगाल जल्द से जल्द तेज गति से आगे बढ़े, इसके लिए भारत सरकार कंधे से कंधा मिला करके काम करेगी और जो भी आवश्यकताएं होगी उन आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए भारत सरकार के जो भी नीति नियम है उसका पूरी तरह उपयोग करते हुए पश्चिम बंगाल की मदद में हम खड़े रहेंगे। अभी तत्काल जो इस संकट की घड़ी में राज्य सरकार को कठिनाई न हो, इसके लिए एक एडवांस असिस्टेंस के रूप में 1000 करोड़ रुपया भारत सरकार की तरफ से व्यवस्था की जाएगी। साथ साथ जिन परिवारों ने अपने स्वजन खोए हैं उन परिवारों को प्रधानमंत्री राहत कोष से 2 लाख रुपया और जिन लोगों को इंजरी हुई है उनको 50,000 रुपये तक की सहायता देने का भी हम प्रधानमंत्री राहत कोष से करेंगे। आता कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मिळूया। रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगा वेल्यान सुदीन आणि गोविंदाचे वाजले। सरकारान 15 मे उपरांत हॉट मिक्सिंग करपाक मेळचे ना म्हूण अर्द काडले आसतना मंत्री हॉट मिक्स कामांची उक्तावणां करतात म्हणून नाव घेनासतना सुदीनान गोविंदाचेर बाण मारिल्लो। ज्या मनशान ताचे कारकिर्दीत पावसात सुद्धा दामर घाला ताणे लोकांक ज्ञाना शिकोवची न्ही म्हणून गोविंदाची सुदीनाक जाप। सगळेकडे आमदार मंत्री नाल फोडटा ते आमी न्यूजपेपरार पळयला। ही सर्कुलर कोणा खातीर तुमी काडटा? सरकारान बाळपाची, इंजिनियरांनी बाळपाची, कोणी बाळपाची? हे पयलीं काय आमदारांनी बाळप ना, मंत्र्यांनी बाळप ना, हे पळोवपाची आवश्यकता आसा आनी त्या खातीर हाजेर सुतोवाच PWD मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यान करचो ना जाल्यार तें सर्कुलर ताणें फाटीं घेवचें, म्हणजे कामां चालू उरचें ना। कारण हाजे फाटल्यान मेन इश्यू कितें आहा की मे म्हयन्याच्या एंडाक पावस येता आनी हॉटमिक्स घातल्या नंतर 15 दीस तरी कमीत कमी पावस पडपाक जाय, असो एक तातूंत टॅक्निकल प्रॉब्लेम गोश्ट आसा। आनी ही टॅक्निकल गोश्ट जर आनी रस्तो जर बरो उरतलो जाल्यार ह्यो गोश्टी जावपाक जाय। एक गोश्ट लक्षात आमी धरपाक जाय, हे सर्क्युलर जे आसा ते सब्जेक्ट टू द पावस केन्ना पडटलो त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा। आतां आमकां एक अंदाज आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, निदान हे डांबर घाल्या नंतर 15 दीस तरी आमकां जर मेळ्ळे जाल्यार म्हाका दिसता खूब जातले आनी मंगेशाचो आशिर्वाद आसा। आज पासून जर आमचो नॉर्मली जो पावस जो आसा तो जून 5 ते जून 6 तारखेक सुरू जाता आनी म्हाका दिसता आमचे 15 दीस आमकां मेळटले आनी कोणीन आमकां कांय सांगपाची गरज ना। हो जेन्ना PWD मिनिस्टर आयलो हेणे पावसां सुद्दां डांबर घातलें, म्हजे कडेन रिकॉर्ड आहा म्हजे कडेन। जुनान सुद्दां हेणी डांबर घातिल्लें आनी तेजे स्वताच्या मतदारसंघान घातिल्लें आनी खंयचें महालक्ष्मी टू गावणे जो रस्तो गेला कर्नाळी थंय डांबर तेणें घातिल्लें हेंवूय आमकां खबर आहा। कोविड-19 लॉकडाऊनात सरकाराचे पॅकेजीक मार्केटाचो रिस्पॉन्स ना तो पळोवन रिझर्व्ह बँकेन रेपो दर आनीक 40 बेस पॉयंट देंवयलो। रेपो दर आतां 4%, रिणाचे हप्ते भरूंक ऑगस्ट मेरेन आनीक 3 म्हयने सूट। 1.5 वर्सात RBIन रेपो दर 250 पॉयंट देंवयला। मात बँकांची होम लोन्स हेर रिणांचे जूर जाय तशे देवना। MSME शेतकार घर गाड्यांक रिणांक नेट मेळचो म्हूण यत्न। To reduce the policy repo rate by 40 basis points, 40 basis points from 4.4% to 4%. Consequently, the MSF rate and the bank rate now stand reduced to 4.25% and reverse repo rate stands reduced to 3.35%. The RBI had earlier on 2 separate occasions on March 27th and on April 17th when I made statements in the media
The RBI had announced, on both these occasions, certain regulatory measures pertaining to granting of 3 months moratorium on term loan installments. That is the first one we had announced. 2, deferment of interest for 3 months on working capital facilities. 3, easing of working capital financing requirements by reducing margins or reassessment of working capital cycle. 3, exemption from being classified as defaulter in supervisory reporting and reporting to credit information companies. आदल्या एका बीजेपीच्याच मुख्यमंत्र्याच्या काळात सर्व्हिसेक जॉईन जाल्ले 14 नर्सिंग कामावेल्यान काढल्यो. कॉन्त्रात वाडयतना सारखी प्रक्रिया करूंक ना म्हूण तांकां काडल्यात म्हूण आरोग्य खात्यान तशें सर्क्युलर काडला. आरोग्य खात्याचे हे कारवायेक मुख्यमंत्र्यान तेंको दिला. तितल्याच नर्सींची अपॉइंटमेंट करूंक जाय जाल्यार योग्य प्रक्रिया करची म्हूण मुख्यमंत्र्यान ताचे कडेन आयिल्ले फायलीचेर रिमार्क मारला. शुक्रारा गोंयच्यान उत्तर प्रदेशात आनीक 6 ट्रेनी गेल्यो. 4 मडगांवच्यान आनी 2 करमळेच्यान. सुमार 10,000 मायग्रंट कामगार येवपीक आपल्या घरा गेले. रेल्वेचे बुकींग सुरू. 1 जुनासावन 200 ट्रेनी सुरू जातात. तातूंत वास्को निजामुद्दीन गोवा एक्सप्रेसूय सुरू जाता. वास्को रेल्वे स्टेशनाचो तिकीट बुकींग कावंटरूय शुक्रारा सुरू जालो. पणजे रेल्वे बुकींग सुरू. Morning, we have sent 3 trains now, each carrying passengers 1,628 each. Now 4 trains also, departure timing is 7 o'clock. So we are now giving the tickets to the passengers for 4 trains. अभी हम यूपी जा रहे हैं, इलाहाबाद प्रयागराज. तो अभी सब गोवा में चालू हुआ है कंस्ट्रक्शन. आप गोवा जो में काम चालू हुआ है सर, लेकिन बहुत प्रॉब्लम हो रहा है. आने जाने का भी बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है. आने के लिए थोड़ा प्रॉब्लम है. बस में गया फिर भी उसके लिए प्रॉब्लम, और जैसे किधर काम के लिए भी प्रॉब्लम. अभी बीच में बैठने के लिए बहुत ज़्यादा पड़ गया. 2 महीने से बैठा था, अभी काम चालू हुआ. कभी आगे के लिए लॉकडाउन होगा, सर क्या करेगा इसके लिए. और वहाँ गांव में जाके क्या करोगे? उधर भी काम नहीं मिलेगा. गांव में सर कुछ ना कुछ तो गांव अपना गांव जैसा है, थोड़ा अलग डिस्ट्रिक्ट है. अपना गांव में कुछ ना कुछ तो करने को मिलेगा. नहीं सिर्फ अभी फिलहाल इधर से सिर्फ मान लो गांव में अच्छा है सर, इधर से सिर्फ गांव में अच्छा है. वास्को रेल्वे स्टेशनाचो तिकेट कावंटर शुक्रारच्यान उक्तो जालो. 2-1 म्हयने जाले बंद आशिल्ले. फाटले कांय दीस तिकेटी फकत ऑनलायन बुक करताले. पणजे रेल्वे बुकींग सुरू. आप किस लिए आए थे? टिकट लेने के लिए. कहाँ था? गोरखपुर. Indian Railways is starting requirement trains to various destinations, and reservations for these trains were earlier announced online. But today onwards, the railways have opened PRS counters for general reservation also. So passengers, those who don't have online facility, can come to the station counters and book their tickets for respective journeys. आता मेरेन गोंयच्यान 18 श्रमिक ट्रेनी सुमार 44,000 मायग्रंट कामगारांक घेवन गेल्यो. भायल्यान 4,000 लोक गोंयांत आयल्यात. Today we had planned for 6 trains as to UP as I disclosed yesterday. So far the total number of people who has left Goa is 43,794 and who have come is 4,075. Total till now 18 trains have left. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या गणेश मूर्तीवेली केंद्रीय बंदी अनुपुरती स्थगीत. बंदी लागू केल्यार आदींच केल्ले मूर्तीचेर मूर्तीकारांचे मोठे लुकसाण जातले. निर्गतीक मार बसतलो म्हूण हो निर्णय घेतला म्हूण केंद्रीय राना पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकरान सांगला. आदींच लॉकडावन, तातूंत पीओपी थर्मोकॉलाचेर बंदी घाल्यार मूर्तीकार सोंपतले म्हूण मध्य प्रदेश, यूपी, महाराष्ट्र सारकेल्या राज्यांतल्यान आवाज सुरू जाल्लो. लोकांनी घरा भाजी लावची. कळंगूट ग्रोईंग ग्रीन कार्यावळीत आमदार मंत्री मायकलाचो उलो. गार्बेज ट्रकांचें उक्तावण जालें. तुवें हेल्थात बरी सर्व्हिस मेळना म्हूण आमदार सोपटे इन्स्पेक्शनाक पावलो. स्टाफाक सेफ्टी किट्स वाटले. फोंड्या म्हालांतले STP प्लांटाचे काम ऑक्टोबर मेरेन बंद म्हूण आमदार रवी सांगता. कोरगांवां मान्सून पूर्व कामां जाल्लीं ना.
रस्त्यार बुट्टी मारत म्हणून भंय. लॉकडावनात गोंयभरच्यो घडामोडी. कळंगूट ग्रोईंग ग्रीन कार्यावळीत शेतकारांक बियो सारे वाटले. गार्बेज ट्रकांचे उक्तावण केले. हे ट्रक पयलीं घेतलेले व्हायरस येवच्या पयलीं, कोरोना व्हायरस येवच्या पयलीं ट्रक घेतलेले आनी बांदपाक दिल्ली बॉडी. आयज रेडी जाल्ले जाल्यार म्हाका दिसता 1 म्हयन्या वयर जालो. कळंगूट ग्रोईंग ग्रीन आनी जेन्ना आमी ग्रीन कळंगूट म्हणटा म्हाका दिसता कळंगूटची सॉयल जी आहा ही फर्टायल आनी हिंगासर जे बी लायता ते रोखडेच जाता. Taken all the efforts, they have collected seeds from us. They have paid 50% subsidy, means amount towards the farmers' contributions, and divided that seeds to more than 200 farmers. They are also providing paddy seed, organic manure to promote organic cultivation, and also this Sampurna for paddy. So more than 300 farmers have already registered, and the Panchayat has taken this pandemic time as to boost the farming. आम्ही आता हे शेतां आमची रोवपाक आमच्या कळंगूट लोकांनी तशेंच भायल्या लोकांनी ही शेतां रोवपाक चालू केल्या. ताका लागून आमी ह्यो सारे आनी ताका बियो दिता. तुवें हेल्थांत सर्वीस बरी मेळटा म्हूण कागाळी. आमदार सोपतेन थंय वचून परिस्थिती पळयली. स्टाफाक सेफ्टी किट्स वाटले. पण एक दुसरे आहात खुबश्या पेशंटाच्यो कंप्लेनी येतात की सर्वीस बरी मेळना. प्रामुख्यान वेगवेगळ्यो गोष्टीची जी लिंक विथ द हेल्थ हे गोष्टीची सर्वीस ज्यो मेळपाक तर मेळनात. म्हणून ताका विचारपाक आयल्लो, सांगपाक आयल्लो, इन्स्ट्रक्शन दिवपाक आयल्लो. इन्स्ट्रक्शन दिवपाची गरज ना, सगळे एक्सपिरियन्स होल्डर आहात. पण खंय तरी एकटो कोण तरी चुकता आनी सगळ्या स्टाफाचेर येतात. तो एकटो सुद्दां चुकोवंक जायना. हाची दखल घेवची आनी ती जाप विचारते खातीर आयल्लो. म्हणून हांव एक आजच न्हय हाच्या पयलीं येवन गेला, हाचे मुखारय येतलो. आणि ज्यो म्हाजेशी कंप्लेन येतात ते आयकून वगीर वचना, प्रत्यक्ष येतलो, हेल्थ ऑफिसराक विचारतलो बाबा हे कितें चल्लां. आणि हेच गोष्टी जर आमी केल्यो, टायमली जर थंय अटेन्शन दिलें आनी जाणून घेवन जर ताचेर जर कितें सोल्युशन काडलें तरच आमी खऱ्या अर्थान जे पेशंट म्हणजे येतात तांकां सर्वीस हेल्थाचे बाबतीत जे जाय ते दिवंक शकता. हाजे खातीर आज आयला. ऑक्टोबर जायसर कवळे बांदोडे कुर्टी STPचे काम बंद म्हूण रवी उलयला. STP इंजिनियरांनी खंय ताका तशें सांगलां. ट्रिटमेंट प्लांट आसा एक कवळ्या, एक आहा तुगेलो बांदोड्या, एक आहा ताका कुट्टी. पूण आतां हेका लागून तुमी इतले आतां ते कित्याक काडले, कित्याक पेंडींग उरलें, कित्याक काम कितलें काम जालां. तेंगेले म्हणटा ते 80% म्हणटा काम जालें म्हणटा ते उरलां. आतां थोडें उरलां, एक ट्रिटमेंट प्लांट उरला कुट्टी आनी एक ट्रिटमेंट प्लांट बांदोड्या. आनी मदीं पायपलायन ते 80% जालें म्हणटा ते 84% कितें तरी काम जालां म्हणटा ते. आनीक ते ही हें आसा उरलेली पळय हें आसा काम जें आसा चालू आसा तें आतां मे पर्यंत जे खड्डे बिड्डे आसात ते खड्डे तांकां सांगले पुरोया. तेणी म्हाका प्रॉमिस केला बाय मे म्हयन्यान ते खड्डे सगळे आपूण काडल्या ते पुरयता. नागझरी एक आसा ते बाय मे म्हळ्यार कंप्लीट करता. ते खड्डे मारलेले जे आसा ते हॉल मारलेले आसा ते बाय मे पर्यंत आपूण कंप्लीट करता. आनी उरलेले आहा ते मागीर ते ऑक्टोबराक 20% कितें काम उरलां ते ऑक्टोबर करता. एक ट्रिटमेंटाची जवळ जवळ जाल्लें आसा म्हणजे ते दुसरे ट्रिटमेंट प्लांटाची ते काम सुरू जातले. आनी बाय हे 2021 तेणी ते रेडी करता म्हणून सांगलां. कोरगांवां मान्सून पूर्व कामां जाल्लीं ना. पावस येत जाल्यार रस्तो उदकापना वतलो. बुट्टी मारतली म्हूण भंय. ब्लॉक जाल्ले आसा सगळे. अर्दी कामां केला, अर्दी करूंक ना. देवळा कडेन फातरी ओपन करूंक ना हेंच्यांनी. फातर बीन काडून क्लीन करूंक ना. आनी पावस येयलो जाल्यार सबंद हे भरान हें जातलें. रोडार येतलें. रोड मागीर हें जाता न्हू, पिड्ड्यार जाता सबंद तो. तेंच्यांनी पळोवपाक सगळें मातशें येवन हें सबंद ब्लॉक आहा ते पळोवपाक सगळें. आतां हालीं केल्ले खंय म्हणटाले थोड्या थोड्या कडेन केला, थोड्या कडेन करूंक ना हेंच्यांनी. अर्द्यार सांडलेले आसा सगळीं कामां. बेश्टेच हें करून वयले वयले साफ करून गेल्यात. आनी केल्या जाल्यार चड सो तो काडूंक ना, क्लिनींग करूंक ना सारकें. तुमी मातशें पळोवपाचें आनी दाखोवपाचें हांकां. सबंद ब्लॉक आहा हें वयर मेरेन सुद्दां. हें वयल्या रस्त्यार पाणी येतलें आनी रस्तो सुद्दां हें जातलो, पिड्ड्यार जातलो सगळें. हेचेर मातशी कारवाय करपाची. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबूक, प्रुडंट ॲप, टाटा स्काय, जिओ TV ॲप, प्रुडंटाचे वेबसायटीर लायव्ह मेळटात.
फॉलो प्रुडंट, स्टे होम, स्टे सेफ. पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.